गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल 2026 जो गोंयान ब्रह्मेशानंद स्वामीजीन जे घडोवन हाडलेलो आसा तपभुमीच्यान आख्खे गोंयभर हो फेस्टिवल मनयलो जाता। सांगे हेजें उद्घाटन जालें जंय छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू थंय तेंच्यांनी घातिल्लो आनी थंयच्यान हेजी सुरवात जाली। आनी दुसरे दिसा ताज हॉटेल हांगा सगळे गोंयचे चडशे बिझनसमॅन नामांकीत लोक आशिल्ले तेंचोय तेंच्यांनी सत्कार केलो। म्हणजे गोवा विजन समीट बिझनस समीट हांगा तेंच्यांनी एक कार्यक्रम केलो आनी आयज कलंगूट बिचाचेर योगा सगळ्यां कडल्यान घेवन घेतले। संत समाज सगळो हांगा आशिल्लो। हांगा समुद्र स्नान जालें। हांगा गोंयचे काही आमदारूय हांगा आशिल्ले। MP हांगा आशिल्ले सदानंद शेट तनावडे, केदार नाईक जे सालिगांवचे आमदार आसा, कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो, विजय सरदेसाय फातोर्डाचे आमदार आनी हांगाले सरपंच सुद्दां जोजफ हांगा आशिल्ले। सर खुबशे लोक ह्या मंचाचेर आमकां पळोवपाक मेळ्ळे। इंटरनॅशनल संत समाज फक्त भारताचे न्हूचे भारताच्या भायले सुद्दां संत समाज हांगा आयले आनी हो फेस्टिवल खूब मोठ्या तरेन जालो। ही स्पिरिच्युअलिटी म्हणजे कितें एक्चुअली स्पिरिच्युअल फेस्टिवल फक्त फेस्टिवला पुरते 3 ते 4 दीस न दवरता ह्यो गांवांनी पावपाची गरज आसा आनी हातूंतल्यान भुरग्यांचे संस्कार जी काळाची गरज आसा ती जावपाची गरज आसा। घरान हें पावपाची गरज आसा। घरांतलो मनीस ह्या स्पिरिच्युअलिटीचेर वागपाचो गरज आसा। हेज्या प्रमाणे एक संस्कृती तयार जावपाची गरज आसा। आमी आमच्या वडीलधाऱ्या लोकांक कशें उलयता रिस्पेक्ट दिवपाची गरज आसा। आयज आमी पळयतात ह्यो रिस्पेक्ट हळू काबार जायत चल्लो आसा। आमी अरे तुरे म्हणून आमच्या व्हडल्या मनशांक सुद्दां उलयता। जर ह्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान ही जर घरांनी जर बदल घडपाक शकता जाल्यार ह्या फेस्टिवल म्हाका दिसता वर्सभर चलपाची गरज आसा। आनी स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाच्या निमतान हांगा येवन आख्खो गांवांनी लोक हांगा पळोवपाक मेळ्ळे आनी खूब एक बरें पॉझिटिव्ह वातावरण ह्या कलंगूटच्या बिचार आमकां आयज पळोवपाक मेळ्ळें।